कवरा हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव। नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या मोगाळ दर्शकांक उर्बे भरीत माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, वैशाख वणव्यान तापिल्ल्या धर्तरेक थंड करता ज्येश्ठांतलो पावस. ज्येश्ठ म्हयनो सोंपून आषाढ म्हयनो सुरू जाता तर आमकां वेध लागतात ते आषाढी एकादशीचे. तशेंच पंढरपूर वारीच्यो गजाली कानार पडूंक लागतात. पण आषाढी एकादशीच्या निमित्तान केल्ली पंढरपूरची वारी पदयात्रा ही आजकाल सामकी सगळींच आमी जाणात. कितें तर ती सगळीं पांयांनी पंढरपूर पर्यंत यात्रा करतात हें बी आमी इतलेंच आमकां जाणून आसात आमी. पुणून ह्या पंढरपूरच्या वारीचो इतिहास मागीर तशेंच ताजे वारी फाटले धार्मीक आनी सांस्कृतीक परंपरा ही बी तितलीच म्हत्वाची. आज आमचे मदीं जे पळय खाशेले सोयरे उपस्थित आसात ते हांगा मुजरत आयिल्ले आसात आमकां आषाढ वारीची म्हायती सगळी संपूर्ण म्हायती दिवपाक. आनी त्या जावन आसात वारकरी जे 1954 तांणी वारी सुरू केल्ली. ती आज 70 वर्सां जालीं ती वारी करीत आसात. तांचे कडेन खूब अनुभव आसा, ज्ञानाचे भांडार आसात. ते जावन आसात डोंगरी मंडूर हांगसरले भोमानेस्त भानुदास गोविंद देसाई. भानुदास काका अखंड वारी करीत आयल्यात तेन्ना तांचे कडल्यान आमी खुबशी म्हायती जाणून घेवया. वेळ वगडावचो न्हय. तुमकांय म्हजी इतलीच उत्सुकता आसतली तांचे कडल्यान सगळें जाणून घेवपाची. काका, आयच्या कार्यावळीन आमच्या स्टुडियोन तुमचें मन काळजांतल्यान स्वागत. येवकार तुमकां. नमस्कार. सगळ्यान पयलीं हांव सुरू करूंक सोदतां तुमचे कडल्यान, म्हणजे वारी कशी सुरू करता. एक अभंगांतल्यान सगळी सुरवात जावनी. अभंगांतल्यान कितें आसा, फक्त हांव पयले 2 कडवीं आसात ती म्हणून तुमकां ती मागीर समजून सांगता. वासना टाकुनी दुरी, वासना टाकुनी दुरी, आठवावा तो श्रीहरी. कळी रेघे तो अंतरी, त्याची ठेवा दुरी दुरी. हे वारीचें म्हत्व अशें आसा की उठलो सुटलो वारीक गेलो म्हणून जायना. वारी ही शब्दूच मोठो आसा आनी वारीच्या शब्दांत जें कितें म्हत्व आसा तें सांगून सोंपना, इतली ही वारीचें म्हत्व आसा. हे वारीक जे लोक वयतात ते लोकांक जशी आषाढ म्हणजे ज्येष्ठूच ज्येष्ठ पुनव जाली की जशे गरोदर बायलेक प्रसुतीचे वेद लागतात तशे ह्या संतांक पांडुरंगाचे वेद लागतात. वा, सुंदर रितीन सांगलें. हय. आनीक हे वेद म्हणजे अशें आसता की कोणीय जर तांकां कसलेय बाबतींत म्हणजे देवाचे अशें कितें विचारलें तर तांकां इतकी उमेद जाता आनीक तांकां कसल्या कामा कडचें लक्ष लागना म्हणजे म्हजी सुद्दां परिस्थिती तीच जाता. हय. तर असो हो वारीचो एक मोठो असो सोहळो आसा. आनी ही वारी दर वर्शी जो करता ताका महत्पुण्य अशें प्राप्त जाता. म्हणजे सगळ्या तुमी कितकेंय जरी दान केलें तर तें दानाचें पुण्य अल्पूत आसता. पूण जें पांडुरंगाच्या ध्यानांत आनी पांडुरंगाच्या सामकें सान्निध्यांत जें कितें ध्यान करता तें तुमच्या संपूर्ण आयुश्याक फळ दिणारें आसता. आनी त्याच बरोबर ही वारी बी सहसा म्हाजे दृश्टीन तर सहज मेळना. ताका पुर्वजांची पुण्याई लागता. पुर्वजांचे पुण्याई शिवाय हे वारीक कोण वचूं शकना. थोडे वयतात तर कशें आतां सहलीक वयतात
तशे सहलीक वयतात. म्हणजे ताका जर तुमी विचारसा बाबा वारीन बाबा वचून तुमी कितें जोडलें, तांकां सांगूंक कळचें ना. ते म्हणटाले कितें हे ते हांगा घाण आसा, थंय हें आसा, थंय तें आसा आनी तें म्हणजे ज्यो गोश्टी वारकऱ्यांक दिसना त्यो गोश्टी फक्त तांकांच दिसता. म्हणजे तेंची भक्ती आसना. बरोबर. ज्यांच्या आंगात भक्ती आसा, विठोबाचे माया आसा, प्रेम आसा, तेका तें कांयच दिसना. तेका फक्त दिसता तो एक विठोबा. विठोबा शिवाय तो आनी कितेंच सांगूंक शकना. आनी तेची इतकी आशा आसता की केन्ना काल आपूण त्या चरणा कडेन पावतलो आनी त्या चरणाचें आपूण दर्शन घेतलो. म्हणजे जशी धूव आवयगेर वचपाक आमची सामकी आशिल्ली आसता, पूण तिच्या घरा कडल्या कारभारांत तिका वचपाक गावना. पूण तेतूनच्यान ती एक दीस असो काडटा आनीक घोवाक सुद्दां सांगनासतना हळूच भायर सरता आनी ती आपल्या माहेराक वयता. अशें हें ह्या संतांचें म्हणजे वारकऱ्यांचें. हे पंढरपूर म्हणजे एक माहेर आसा आनी विठोबा म्हणजे एक बापूय आसा आणखी रखुमाई ही ती तेंची आई आसा. अशा रुपान हे वारकरी ह्या पंढरपुरांत वयता. आनी ही एकादशीची जी पळय वारी आसा ती फुडें आतां तुमकां सांगतलो. ती तुमी प्रस्न विचारचे आनी हांवें प्रस्नाचें उत्तर म्हाका कळटा तशें दितलो. काका, महाराष्ट्राचें आराध्य दैवत, कुलदैवत विठू माऊली. महाराष्ट्रांतले लोक वारकरी येतातूच. आतां इतर राज्यांतल्यानूय हेर राज्यांतल्यानूय बी लोक वारी करतात. त्या बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता? म्हणजे महाराष्ट्र, गोवा आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांचो अधिकार पांडुरंगाक आसा. पांडुरंग ही सादी व्यक्ती ना. तसोच जे आज गुजरात म्हणटा त्या गुजराताचो सुद्दां ह्या पांडुरंगाक अधिकार आसा. अशी ही 4 राज्यां एकत्र करून पांडुरंगान आपलें विटेर स्थान घेतलेलें आसा. म्हणून हे चड करून आतां ते पंढरपूरचे लोक कितें म्हणटात की आमचें हें कुलदैवत. आणखी आमी जे पळय वारकरी आसात ते वारकरी म्हणटा आमचेंय कुलदैवत. थोडे म्हणटा आमचें आराध्य दैवत. आनी त्याच बरोबर हें विठोबाचें जें सगळें कार्य आसा हें कार्य पंढरी महात्म्यांत वाचपाक मेळटा. म्हणजे विठोबा हो कसो थंय पावलो आनी मूळ विठोबा खंयचो हें त्या पुस्तकांत वाचपाक गावता. हाजेर थोडें सांगचें की विठोबा कसो पावलो थंय. तर विठोबा जो आसा हो विठोबा मूळ कर्नाटकांतलो. आजून सुद्दां त्या कर्नाटकांत तिच्यो 2 पिंडिका आसात आनी मोठ्ठें देवूळ आसा. आनी त्या देवळाच्या फुडेंच सुर्याचो रथ आसा, अखंड पाशाणी. आनी तशेंच तें देवूळ सुद्दां अखंड पाशाणी आसा. आनी सुंदर आसा. तर थंयच्यान तो पंढरपुरांत गोपाळपुराक अशा स्थानांत पावलो. म्हणजे त्या पंढरपूरचे जे सगळो इतिहास आसा त्या पुस्तकांत हें सांगलेलें आसा की पंढरपुराक पांडुरंग जो आसा तो कृष्ण ज्या वेळी कृष्णान आपलो अवतार संपयलो त्या वेळी रुक्मिणी साठी श्री कृष्ण पंढरपुरांत गोपाळपुराक गेलो. आनी गोपाळपुराक वयता आसतना सगळे गोपाळ जे आसा ते वारकरी जाले. वारकरीच्या रुपांत सगळ्या गोपाळांनी रूप घेतले आनी दिंडीर वनांत ते थंयसर रावले. आनी त्या दिंडीर वनांत रावन तांणी रुक्मिणीचो शोध घेतलो. म्हणजे रुक्मिणी रुसवो करून म्हणजे कृष्णाचेर रुसोन ती रागान सामकी उठून भायर सरली.
भायर सरली आनी ती चलत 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 दिंडीर वनात येयली. एकल्यान कृष्ण आपल्या राजमहालांत गेलो, थंय ना. शयनगृहांत गेलो तर रुक्मिणी ना. सगळ्यांक विचारलें, रुक्मिणीच ना. म्हणून तो मागीर सगळें आपलो राज्य जें आसा तें सगळें थंय सोडून तो रुक्मिणीच्या शोधा साठी तो सगळ्याक फिरत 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 त्या दिंडीर वनात पावलो. आनी थंय येवन तेणें रुक्मिणीचो रुसवो मिटयलो. म्हणजे ती कथा खूब मोठी आसा. म्हणजे इश्टानू आतां म्हणिल्लें हांवें तशें वारकरी हाजे फाटल्यान इतिहास आसा. म्हणजे ते गोपाळ सगळे ताजे म्हणजे वारकऱ्यांच्या फाटल्यान हो इतिहास आसा. आतां चैत्र वारी, कार्तिकी वारी, आषाढी वारी, माघी वारी अशें म्हणून आयकलां. पूण हातूंतली आषाढी वारी ही कित्याक इम्पॉर्टंट? हाजें म्हत्व कित्याक? आषाढी वारी जी आसा ती एकादशी 26 आसा. पूण त्या 26 एकादशींतल्यान फक्त 2 वारी मुख्य आसात. आनी त्यो मुख्य कित्या साठी आसात तर आषाढ म्हयन्यांत जी एकादशी येता ती एकादशीच्यान आदिनारायण जो आसा तो शयन म्हणजे न्हिदता. आनी तो न्हिदल्या कारणास्तव हे आतां भक्तगण जे आसात, वारकरी आसात, इतके उत्कंठेन आनी पडत मरत वयतात, उपाशी तपाशी वयतात. 13 दिवस, 20 दिवस, म्हयनोभर चलतात. आनी लोक पांडुरंगाच्या नामस्मरणांत दंग आसतात. तांकां संवसाराची चिंता नासता. म्हणून ते पयल्या ओंवळींत हांवें म्हटलेलें आसा की हो जे वासना आसा ही वासना सोडा. आणखी ती वासनेक तुमी देखूच जोड दिया की विठ्ठल श्री हरी हेची. म्हणजे विठ्ठल आणखी महादेव हे 2 ना, एकूच आसा, एक रूप आसा. म्हणून हे जे हें आसा एकादशी आषाढी, ही आषाढी एकादशीक हो आदिनारायण शेषाशयनाचेर झोपलेलो आसता. तो झोपल्या कारणास्तव ताका उठोवपाक कोण भक्त वचूंक शकना. अशें करून ताका थंयसर वचून भेट घेवंक मेळना. म्हणून ते एकांतांत बसून म्हणजे ताका एकांत कित्याक दिला तर चातुर्मास 4 म्हयने. 4 म्हयने जे आसा हे 4 म्हयने त्या पांडुरंगा साठी अर्पण केल्ले आसात. आनीक 8 म्हयने संवसारासाठी. देव सुद्दां संसार करता, पूण तो करता कोणाचो संसार तर भक्तांचो. म्हणून ह्या 4 म्हयन्यांत हे पृथ्वीचें चलन वलन सगळें बंद आसता. आनी इतक्या ह्या बाकीच्या म्हयन्यांत तो सगळ्यांत वास्तव्य करून सगळ्यांची कामां तयार करून दवरून न्हिदता. आमी कशीं सगळो दिवस काम करता आनी रात्री न्हिदता. तो 4 म्हयने न्हिदता. तशेंच आमी बी 4 म्हयने न्हिदतात. पूण आमकां तें कळना. आमकां कळना ह्या कारणास्तव आमचें कितें जाता आमी येवजूंक पडटा. आमी न्हिदतात पूण आमकां उठयता कोण तो. आमी जेन्ना विचार करता की सकाळीं 8 उठोंक जाय तो 8 उठयता. आमकां 5 उठोंक जाय तो 5 उठयता. पूण तें कितें आसा आपली तेचे कडेन श्रद्धा आसूंक जाय. श्रद्धा आसूंक जाय, भावार्थ आसूंक जाय. जेन्ना तुजो भावार्थ आसता तेन्ना तुजें इप्सीत काम आसा तें साध्य जाता. म्हणून ही आषाढी वारी ही आषाढी वारी इम्पॉर्टंट आसा. आनीक मागीर कार्तिकी वारी जी आसा तिचेंय बी म्हत्व आसा. कित्याक आतां 4 म्हयने देव न्हिदल्या कारणान तुळशीक बायलो उदीक घालतात. पूण तें उदीक घालता आसतना कशें घालपाचें आसता एक तरी एक गाडगो बडी पुरून म्हणजे टेकडी अशी करून ताका गाडगो बांदपाचो आसता आनी ताका पाणी त्या गाडग्यान घालपाचें आसता. कित्याक आदिनारायण त्या तुळशीत न्हिदलेलो आसता. तो शेषा कडेन आसना.
शेष जो आसा तो वृंदेच्या रूपात थंय आसता. वृंदावन मग तेका वृंदावन म्हटलं. बरोबर, तुळशी वृंदावन म्हणलें. आतां आमकां जाणून घेवंक जाय दिंडी हो एक सामको बरो सुवाळो असो खरोच पळोवपा सारको अशें म्हणटा. ह्या दिंडी बद्दल थोडें सांगचें. दिंडी म्हणजे कितें आसा, सगळे भक्त एकठांय जावन जो सोहळो करतात ताका दिंडी म्हणटात. आणखी ती दिंडी कितें आसा, दिंडीक शिस्त आसता, रीत आसता. आनी ही दिंडी जी आसा ही जशें आतां पोलीस खातें आसता, पोलीस खात्यांत आतांचें पोलीस खातें उलयना, पयलींचें पोलीस खातें अथवा त्या पेक्षा संरक्षण खातें तें जें आसा तें आपल्या प्राणपणान आपल्या देशाचें रक्षण करतात. पोलीस फक्त लोकांचेंच रक्षण करतात. हय, तर तेंची सगळी सीमा बांदलेली आसतात. सगळ्यांक तांकां शिक्षण सुद्दां दिता आनी तशेंच आसता. तुमी अशें करूंक जाय, तुमी तशें करूंक जाय, तुवें तशें करूंक जाय, तुवें तशें करूंक जाय, सांगचो ना कोणाक कोण. आपलें काम आपूण करपाक जाय. म्हणजे वारींत सगळ्यांक प्रेम शिकयता, माया शिकयता, कशें वागचें, कशें रावचें, कसो वचचो, कसो येवचो, कोणा कडेन कसो उलोवचो. आणखी परावलंबी नासतना स्वावलंबी कसो जावचो हें शिकयता. बरोबर. वारी ही अशी आसा की मनुश्याक कसल्याच दुख्खांत दवरिना. हे आतां लोक जे इतके दिवस वयतात तांचें घरा कडेन लक्ष आसना. आतां मोबायल जाल्यात, एकामेकाक विचारतात. पूण पयलीं म्हाका दिसता कॉन्टॅक्ट सुद्दां जायना आशिल्लें. ना, कॉन्टॅक्ट म्हणजे मोबायलूच नासले. हय, पत्र सुद्दां धाडलेले 3-4 दिसांनी पावताले. तर हे अशें. आनी खरें म्हणजे ज्या वेळी वारीक लोक वयतात त्या वेळी घरच्या लोकांनी तेंची चवकशी करची न्हू. म्हणून पयलीं कितें करताले, म्हाका सुद्दां म्हाजी आई बीन करताली की वारीक वयता म्हणजे, बाबा तूं वचनाका रे, बाबा कित्याक वयता रे, आपूण इतलें केलां मरे. बरोबर. हांव म्हणटालें, आई सगळें तुवें केलां तें तुज्या साठी केलां, आतां म्हाका म्हाज्या साठी करपाक जाय. म्हणून हांव वता म्हूण सांगतालो. तेन्ना तिका आनंद जातालो पूण मनांत खंय तरी तिका दुखतालें. बरोबर. म्हणजे थंय वचपा खातीर खूब म्हणजे तशी मनाची तयारी जाय सगळें. आनी म्हणलां तशें वारीक इतिहास आसा तशेंच धार्मीक आनी सांस्कृतीक परंपराय आसा. कितें शिस्त शिकयता, लोकां बरोबर वागपाक, त्या टायमान सगळें करपाक, ही खुबशीं बंधन तूं शिकता तातूंतल्यान, त्या दिंडींतल्यान. आनी ती दिंडींत कितें जाता तुका, जे पळय हे आतां 4 म्हयने देवाक भेटोंक मेळना. आनी ह्या 4 म्हयन्यांत देवाची पुजा सुद्दां कशी करपाची आसता. आमी आतां न्हाणयतात बिणयतात पूण देवाची पुजा फक्त तुळशी पत्रान, तुळशी पत्र फाफोडपाचें आसता. जशें नवरात्रांत एक अशें नवरात्रांत देवीची नवरात्रां आसली तर देवीक आंघोळ घालिनात, फुलांनी फाफोडटात तशें. तर हे अशा रितीन ही वारी जी आसा ही वारीची पयलीं पर्यंत सुरवात जाल्या. पयलीं पर्यंत सुरवात म्हणजे कितें की कमीत कमी 400 वर्सां पयलीं म्हणजे नामदेव महाराजांनी सुरवात केल्ली आसूंक जाय अशी म्हाजें मन सांगता. म्हणजे 400 वर्सां पयलीं तुकाराम महाराज हे सगळे मागीर जाले. शिवाजी महाराजांचे वेळी तुकाराम महाराज, रामदास स्वामी हे त्या वेळचे संत. म्हणटकूच ही वारी नामदेवानीच केल्ली आसा. म्हणून पंढरपुरात जी पयली पायरी आसा ती नामदेव पायरी म्हणून तेची थंय स्थापना केल्या. आनी पयलीं ताचें दर्शन घेवपाक जाय. पूण तांणी सुरवात केल्ली अशें म्हणून कळटा ताजे वयल्यान. बरोबर. पायरी. तर ते पायरेक हात लावन नमस्कार करून फुडें वचपाचो पांडुरंगाचे भेटेक.
पूण आतां कितें जालां थंय, आतां पयलींचें कांय रावंक ना. बरोबर. तें हांव विचारपाचेंच आसा काका तुमकां. ताजे पयलीं म्हाका जाणून घेवं जाय की तुमी केन्नाच्यान सुरू केली आनी ह्या वारीचें आकर्शण म्हणजे कारण कितें तुमी सुरू करपाक? म्हाजें कारण म्हणजे अशें जालें, आमगेर हांगासर नरसवाडीसून वर्सान वर्स एक भट येतालो. भट म्हणजे कितें, बरो शास्त्री. तो वर्साक एकदां सगळे जे पळय आमचे गोंयकार नरसवाडीक वयता तेंच्या घरांनी फिरोवन 2 म्हयने उरतालो तो गोंयांत. आनी 2 म्हयने रावन तो सगळे जे पळय तेचे येजमान आसा तितल्यांगेर फिरोवन तो घरा वयतालो. आनी तो येता आसतना ती खडीसाकर आणखी खारका, त्यो एक 4 खारका, इल्ली खडीसाकर प्रसाद दितालो आनी विभुती दत्त महाराजांची. आनीक आमगेर केन्ना केन्ना रावंक पडटालो. म्हणटकच म्हाका एक दीस म्हणूंक लागलो कितें, मानू तूं येता? म्हणटा खंय? आमगेर या मरे म्हणूंक लागलो. तुका सगळें पळोवन हाडून दाखयता. हांवें म्हणलें कितें, आई धाडटा जाल्यार येता म्हणून ताणें आईक सांगलें. मागीर दुसऱ्या वर्शी पंढरपुराक हांव एकटोच गेलो रेल्वेन. म्हणजे ही 53तली गोश्ट आनी मागीर 54तली म्हाजी वारी. म्हणजे ओदळ सांगलाच हांवें 54तल्यान तुमी सुरू केली. 70 वर्सां जालीं आतां. मदीं मातशी 2 वर्सां कोविडाक लागून खंड पडलो, सगळ्याचोच पडलो तो. बरोबर. आतां म्हाका एक सांगात, पयलीं वताल ती वारी आनी आतांय तुमी वता, म्हणजे तुमी 54तल्यान वता असो तुमी डिफरन्स पळयला. कितें डिफरन्स जाला? म्हणजे पयलीं कशें आशिल्लें आनी आतां कितें सुदारला? त्यो वारी पळय आसल्यो त्यो एकदम विठ्ठलमय पुंडरीकमय अश्यो आसता. थंय तोंड बंद आसनासलें, सगळ्यांची तोंडां चालू आसतालीं. पुंडलीक वरदा हरी विठ्ठल, पुंडलीक वरदा हरी विठ्ठल, विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम अशें म्हणत गजर करीत वचप. कोण मध्यांत अभंग म्हणप, कोणी मध्यांत नाचप, कोणी फुगडी घालप, अशे नाना तरेचे खेळ. कोणी 2-4 जाणांच्या खांदार घेवप, तशें नाचप, अशें रिंगण करप. रिंगणांत एकामेकाचेर उबे रावप आनी उंच मनोरो करप आनी अशें नाचप. अशा रितीन पयलींचें हें आसलें. म्हणजे भक्तिमय वातावरण. भक्तिमय वातावरण. गोंयकारांनी अशा कार्यांत मोठ्या आनंदांत सहभाग घेवचो. देहभान विसरून सामकें लोटांगण घालचें. बरोबर. तूं आतां ह्यो आतां हांगासले आळंदीची वारी येता ज्ञानेश्वर महाराजांची, ती वारी पळयशी तूं लोटांगणां घालीत वयता, लोटांगणां घालीत वयता. आनी इतक्यो म्हाताऱ्यो बायलो, फाल्यां प्राण वयतलो तरी वतात. अश्यो बायलो अश्यो करून वयता वांकडो जावन, नाक तिच्या जमनीक तेंकता. म्हणजे ती विठोबाच्या ओडीन वतात, भक्तीन वतात. म्हणजे त्या आवयच्या घराक वयता. बरोबर. तिका आनंद जाता आनी त्या आनंदान ती त्या वारींत वयता. कोणाकय खंय कितें जालें, खुपलें जावन टोपलें, सगळे जाण एकठांय जातात आनी तांकां सांबाळटात. आमच्या गोंयकारांनी आतां वारीक सुरवात केल्या. हय, आमी पेपरांनी वाचतात की हांगच्यातल्यान इतले लोक गेले ते. हय, ते बी कशे वतात? म्हणजे चलून खंय पर्यंत? म्हणजे ते स्टेपी आसता तेंच्यो, म्हणजे अमूक कडेन अमूक. आनी ते लोक कितें करता, तुमी संध्याकाळी आमच्या कडेन भोजनालय या, वाटेर ते वाटेक च्या पाणी घेवन धांवून येतात भक्तांक दिवपाक. घ्या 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 म्हणून. हय. दुसरे मठांनी दवरतात, तांकां जेवण दितात. दुसरे सरपंच आमदार हे बी जेवणां दितात. आनीक आनंदान वारी चलता. म्हणजे हे आयचें परिस्थिती अशें सांगतात. म्हणजे लोक समजतात की तांकां वाटेर त्रास आसा, सो आपले परीन कितें तरी तांकां हें करतात, सहाय्य करतात. पावले मागीर पंढरपूर एकादशीचे. थंयचो मातशें सांगचें कितें. हांवें आयकलां तें स्नान कितें चंद्रभागा स्नान बीन आसा, ताजे बद्दल सांगचें. थंय गेल्या नंतर पांडुरंग असो आसा,
तो सदांच सोवळो आसा. तो म्हणटा कितें सोवळे ओवळे नाही आहे थंय. बरोबर. हांगासर सोवळेय ना आनी ओवळेय ना, न्हाल्लोय ना आनी न्हाय नासलेलोय ना, आपूणच हांगासर उबो आसा. तर चंद्रभागा जी आसा ही शापीत नदी कशी आसा पयलीं, आनी नंतर श्री कृष्णानी त्या गंगेत स्नान केलें आनी ती मुक्त जाली. जशी पुंडलीक आपल्या आई बापाची सेवा केली आनी त्या आई बापाच्या सेवेन तो थंयसर मुक्त जालो, त्याच प्रमाणे ही चंद्रभागाय बी मुक्त जाली. म्हणून विष्णून तिका म्हणजे पुंडलीक हेणें आमचे विठोबान ते गंगेक असो वर दिलो की हे गंगेत जो कोण प्राणी न्हायत तो मुक्तीक वचत म्हणून. म्हणून लोक जे पळय आतां हे वारकरी वयतात ते गंगेचें स्नान करून ते गंगेक कितें आपले पयशे उडयतात, कोण फूल उडयतात, कोण उजवाती पेटयतात, कोण हे दोण्यानी घालून पंट उडयतात. अशे आपले भक्ती प्रमाणे ते गंगेची पुजा करतात आनी ते पुजेंत ती गंगा तृप्त जावन त्या भक्ताक ती आपलो आशिर्वाद दिता आनी तेची जी पापां आसता ती नश्ट जातात. म्हणजे आतां हे कितें आसा की पुंडलीक जो आसा हो पुंडलीक कुक्कुट स्वामीच्या मठांत पावलो आई बापाक घेवन म्हणजे कितें आई बाप पयले गेले आनी तेच्या फाटोफाट तेची बायल आनी तो दोगांय जाणां गेलीं. थंयसर ती ज्यो नदी आसा गंगा, यमुना आनी सरस्वती ह्यो तिनूय नदी सदांच ते कुक्कुट स्वामीच्या मठान वचपाची. वयता आसतना सगळी घाण आंगाक आसपाची तेंच्या. ही घाण कोणाची आसताली? पापी लोकांची. जे पापी लोक न्हातात ते पाणयाक ती घाण येताली आनी ती घाण ती घेवन तशीच ती त्या कुक्कुट स्वामीच्या मठान वयताली. आणखी थंय गेल्या नंतर कुक्कुट स्वामीचें दर्शन घेतलें की तेंची सगळीं पापां नश्ट जातालीं आनी ती परत सुंदर रुपांत वयर येतालीं. अशें करता करता एक दिवस हे पुंडलीक आपल्या आई बापाच्या बरोबर आनी तेची बायल, तो बायलेची खूब अपुरबाय करतालो, आवय बापायचें करनासलो. आवय बापूय जेवले खाल्ले की कितें गेलें, आवय बापायचे हात पांय दुखले जाल्यार तेंची तो चवकशी करनासलो, पूण बायलेची बरी चवकशी करतालो. तिच्या पांयाचे पप सगळ्यांक तिका बरी हें शृंगारप. अशें करता करता ती त्या कुक्कुट स्वामीच्या मठान पावली आनी थंयसर आई आनी बाबा थंयसर रावली. तेंच्या बरोबर ही बी रावली थंय. आई बाबा जेवण करून आपली जेवतालीं आनी हो एक दिवस त्या कुक्कुट स्वामीच्या मठाच्या भायर रातचो बसलेलो बारांक. इतक्यार गंगा, यमुना आनी सरस्वती ही तिनूय नदी थंय येयल्यो आनी हेच्या फुड्यांतल्यानूच कुक्कुट स्वामीच्या भितर मठान गेल्यो. तेणें पळयलें हें आनी कितें बुरशी म्हणून लागले लोक येयले हांगासर आनी हें म्हणून लागलें मठान वयता. ते गेलीं परत येयलीं स्नान करून म्हणजे दर्शन घेवन कुक्कुट स्वामीचें. येता आसतना म्हणजे माध्यान्नी येता आसतना पळय जाल्यार ही बरी स्वरूप सुंदर दिसली तिगां जाणां. म्हणजे पुंडलिकान ताका विचारलें तिगांकूय, तांकां साश्टांग नमस्कार घातलो आनी तांकां विचारलें की तुमी ह्यो वचूळ वयता आसतना आज आपूण म्हणून 2 दिवस पळयता तुमी वयतात आणखी वयता आसतना घाण सगळी आंगाक माखलेली आसता आनी येता आसतना तुमी इतके सुंदर जावन कशे येतात. तर तांच्यांनी पुंडलिकाक सांगलें, पुंडलिका म्हणूं लागलो तूं जशी म्हणूं लागलो ही आई बापाची सेवा करिनासतना बायलेची सेवा करता तें पाप म्हणूंक लागलें. अशे लोक जे पळय आसा ते म्हणून आमचे गंगेत स्नान करतात आनी तेंचे पाप म्हणूंक लागलें हें आमचे कडेन आसता. तेन्ना म्हणून हे पापाचें निरसन करण्यासाठी नश्ट करण्यासाठी आमी म्हणून ह्या स्वामीचें दर्शन घेता आनी हे पुण्यवान स्वामी आसात अशें म्हणून सांगल्या बरोबर ताका तें खरें दिसलें. आनी पुंडलिकान मागीर कितें केलें तर बायलेची माया सोडली आनी तो आई बापायची सेवा करपाक लागलो. आई बापायची सेवा करता करता कितें जालें तर विठोबाक मनांत येयलें म्हणजे श्री कृष्णाच्या मनांत येयलें की आपूण ह्या भक्ताची भेट घेवची. म्हणून विठोबा येयलो गंगेच्या तेरार आनी उलो करूंक लागलो. हो पुंडलीक भितर झोपडेन
बसून आई बाबाचे पांय चेपतालो आनी विठोबा येयलो आनी त्या दारान उबो रावलो. पुंडलिका म्हणूंक लागलो, आपूण म्हळ्यार विठोबा येयला आनी तुका प्रसन्न जाला तेन्ना आपल्याची भेटेक यो. पुंडलिकान कितें सांगलें, पुंडलीक खंय बसलेलो तर थंय वीट एक आसली म्हणजे फातर. त्या फातरार तो बसलेलो. तो मागीर उठलो आनी ती फातर दाव्या हातीन काडली आनी ती अशी भिरकोन मारली. तूं विठ्ठल जावन नाल्यार कोणीय जावं म्हणूंक लागलो, म्हाज्या आई बाबाची सेवा सोंपा पर्यंत आपूण हालचो ना. आपूण म्हणूंक थंयसर म्हळ्यार तूं थंयसर हे विटेर उबो राव. तेन्ना पर्यंत विठोबा ते विटेर रावलो. आनी ती वीट सुद्दां म्हणून कशी आसली, मातयेची अशी नासली, ती शापीत वीट आसली. प्रत्यक्ष इंद्राक शाप दिल्लो आनी इंद्र विटेच्या रुपांत थंय येयलो. आनी ताका इंद्राक मागीर उशाप तिणें दिल्लो की तुज्या आंगार ज्या वेळी परमात्मा उबो रावतलो त्या वेळी तूं मुक्त जातलो म्हणून. आनी परत इंद्रलोकाक येवन इंद्रा तुजें सिंहासन तूं भोगतलो. म्हाका सांगात ते पेपरांनी बी आमी वाचतात, म्हणजे आमच्या जनरेशनाक तितलें खबर ना. हे रिंगण म्हणून ते घोडे बिडे तें कितें तें थोडक्यान सांगचें. तर तें रिंगण जें आसा तें रिंगण एक बैठें रिंगण आनी एक फिरतें रिंगण अशें आसा. म्हणजे बैठें रिंगण आसा त्या हितून पालखी आसता आणखी ताका सगळे भक्तगण वारकरी बसलेले असतात आणि नामस्मरण चालू असता. आणि मध्ये एक घोडो असता, तिकडेन एक घोडो असता. आणि ते घोडे असे की तेंच्या फाटल्यान कोणूच आसना. असे ते घोडे फुडल्या घोड्याचेर एक भक्त बसता. भक्त बसता म्हणजे अशी त्या सगळ्या वारकऱ्यांची हें आसा म्हणजे मनांतली भावना की प्रत्यक्ष पांडुरंग बसता त्या घोड्यार. म्हणून ताजेर कोण बसना. प्रत्यक्ष पांडुरंग बसता. तो जो पळय कोण बसता तो पांडुरंग बसता. आनी ताज्या फाटल्यान जो घोडो वयता तेचेर खोगीर बिगीर घातलेलें आसता, शाल घातलेली आसता आनी ताचेर भक्त जो आसा तो बसता. पूण तो दिसना. तो फक्त जेंकां खबर आसा तोच अंतर म्हणजे भितरल्या दोळ्यांनी पळयता. म्हणजे ताका म्हणटा अंतश्चक्षू. बरोबर, ताकाच कळटा तें. ताकाच कळटा. बरोबर. हें तेंच रिंगणाचें खूब म्हणजे वाचिल्लें आमी, पूण हें कितें अशें म्हणून घोडे धांवतात, कितें हें पयलें रिंगण दुसरें रिंगण अशें म्हणून आनी तिसरें मागीर लास्ट. तें जातक मागीर कितें मागीर पालख्यो. मागीर एकादशी दिवस, आषाढी एकादशी. आषाढी एकादशी कितें जाता थंय, मनयतात कशी? आषाढी एकादशी म्हणजे कितें, आमच्या गोंयकारांची एकादशी वेगळी आनी तांची वेगळी. एकादशी ही एकादशीच आसूंक जाय. म्हणजे एकदांच आहार घेवपाचो अथवा दोन आहार घेवपाचो अथवा निराहार करपाचे, निर्जल करपाचे. म्हाज्या पुस्तकांत सगळो उल्लेख आसा ह्या एकादशीचो. हय. तर ही एकादशी जी आसा ती खरी म्हणजे निर्जल एकादशी करपाक जाय. म्हणजे पाणी सुद्दां न घेता अशी एकादशी करपाक जाय. पूण आमच्या गोंयकारांची हे उपास म्हटलो की ताचो अर्थ खबर नासता. उप म्हणजे दुसरो, वास म्हणजे रावणे. सदां आमी देवाचें नामस्मरण करिना, सदांच देवाक आमी वळखना. एक दिवस तरी त्या निमतान त्या नामस्मरणांत राव. सदांच आमी जेवतात, बरोबर. एक दिवस आमी उपाशी रावंक तयार ना. कित्याक रावंक तयार ना? जर घरांत तांदूळ ना आनी ते खंयच मेळना, कित्याक ती परिस्थिती हांवें भोगलेली आसा. हय, दुश्काळाची. हय, पुर्तुगेजाच्या वेळार एक पट तांदूळ दिताले रेशनाचेर. सगळें रेशनींग केल्लें. हय. आनी तांदूळ सगळो रोंगणांकसून हाड. हय. आनी घातलो तेणें सरकारान. हय. आनी आमकां जगयली. तें बी हांवें पळयलें. म्हणटकूच अशें जर
तांदूळच गावले ना जाल्यार आमी कितें करतले? बरोबर. उपवास करतले. म्हणजे अशें समजपाचें की आज आमगे तांदूळ ना, आज हांव जेवचो ना. हय हय बरोबर. मनाचो निश्चय. मनाचो निश्चय. जर असो मनाचो निश्चय तुम्ही केलो तर तुमकां आडयणार कोणूच आसचो ना. फक्त आडयतलो आसा एकटोच की तो पांडुरंग. कित्याक आतां ह्या कलियुगांत फक्त आमकां पांडुरंग हो श्रेश्ठ दवरलेलो आसा. कित्याक 10वो अवतार हो बुद्धा अवतार. ताणें आतां अशें सांगलां की आपूण आतां कटेर हात घेवन आसा. तो तुमकां समजोवंक जावो की इतके अवतारांत आपूण सगळ्यांचें संरक्षण केलें. सगळ्यांक आपूण आपले कवेंत घेतले. सगळ्यांनी आपल्याक जें जें करूंक जाय तें करून घेतलें आपल्या कडल्यान. आतां तरी आपूण शांत रावता म्हणून ताणें कटेर हात घेतल्या. मन आसा म्हणून ताका बुद्ध म्हणलो. बरोबर. करा तुमकां जाय तें करा म्हणटा तो. जर तुमकां बरें दिसता तर बरें करा, वायट दिसता वायट करा, तथास्तु म्हणटा तो. कित्याक तो जर उलोवंक लागत तर आतां ह्या कलियुगांतले लोक ताका थंय रावंक दिवचे ना म्हणून तो उलयना. बुद्ध रुपांत रावला शांत. आनी तो सांगता भक्तांक आपूण जसो शांत आसा तशें तुमी शांत रावा. आणखी फुडल्या जिवनाची तयारी करा. एक शिकवण. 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 हात कटेर दवरल्या तोंड बंद केलां म्हणजे तो सांगता तें कळोंक जाय कोणाक? जेका ते अंतश्चक्षु आसा, अंतर्ज्ञान आसा तोच जाणून घेतलो तें. आनी जेका तें कळना तो तें जाणून घेवचो ना. आतां खूब जाण म्हाकाय विचारतात भाऊ देव जेवता? हांव सांगता हय. कसो जेवता तर? तूं पळय तुजे कडेन पळोवपाचे दोळे ना म्हणून दोळे धांपून देवाक नैवेद्य दाखयता. देवाक दोळे धांपून नैवेद्य दाखोवं नाका. साचराधरा आत्मा तम गिरिजा मतिस्सहचरा प्राणा शरीरे क्रम. देवा तूं सगळ्या प्राणांत आसा तसो म्हाज्या प्राणांतल्यान खातो नैवेद्य. आपणे आपले परीन भक्ती दवरपाची. देव खाता. आनी तुमी प्रत्यक्ष ह्याचो अनुभव घेयले की देवाक नैवेद्य दाखयल्या नंतर तो नैवेद्य खाया आनी मागीर तुमचो भितरलो नैवेद्य खाया. कितको फरक येता तो पळया. देवान खाल्लेल्या नैवेद्याक चव आसना म्हणून देव स्वाद वास रुची तो खाता. म्हण इतकें आजचें दैवत आमच्या सामकें लागीं आसा पूण आमकां तें दिसना. कित्याक तर आमची तितकी भक्ती ना. जर आमची भक्ती जर तितकी आसत जाल्यार प्रत्यक्ष पांडुरंग कटेवेले हात सकयल दवरून मोठ्या आनंदान आमचे कडेन खेळटलो बागडटलो. म्हणून त्या संतां कडेन पांडुरंग उलयलो, पांडुरंग खेळ्ळो, पांडुरंग जेवलो. आणखी पांडुरंगान तांकां शेवट आपल्या पांया कडेन व्हेलें. आनी शेवट आमी सुद्दां अशा रितीन जर तिचे कडेन वावर केलो तर आमकां सुद्दां ती जागा 100% मेळटली. हय ही बरी इच्छा दवरपाची. तुमी वारी कितले वेळा केल्या? 70 वर्सां जालीं आतां. वायट बरें कितें अनुभव आयले आसतले पूण अशें कितेंय एक याद उरपा सारके अनुभव तुमकां आयलो की वारी बद्दल सांगपाचो आतां आमचे कडेन व्यक्त करपाक? आमकां 2 वेळो अशे अनुभव येयले. एक वेळ तर आमी सगळेच भोंवन वचपाचे गाडयेच सकट. हय बशी सकट. मोठो मोठो पूर येयलो. पूर म्हणजे भयंकर. पुंडलिकाचें आख्खें देवूळ बुडलें. कळस दिसनासलो इतको. हय खंय हें पंढरपुराक? हे भायर वाटेक. वाटेर. वाटेक वाटेचे सगळे वाटेर देवळां ही. वाटेर सगळें बुडलें. मागीर आमी एका डोंगरार वयर काडलो गाडी आनी थंय आमी तंबू तांदलो आनीक थंय आमी पुलाव केलो.
आम्ही म्हणतात सांजो शिणाजो. आता इंग्लिश पुलाव झालो, आता पुलाव झालो. तो पुलाव केलो आणि ती खोले काढले याचे कुडयेचे आणि तिथून ते आम्ही सगळ्यांनी खाल्लोय. आम्ही खाता असताना कोणतरी एकटं येलो, तुम्ही इकडे कशाला थांबल्यात, आमच्या याच्यावर या म्हणायला लागलो. त्यांचे ते या शेत, ते शेतावर या म्हणायला लागलं. आम्ही नाही म्हटलं, आम्ही आता पाणी गेलं की जाणार. हे म्हणाल पाणी म्हणाल सकाळी 10 वाजेपर्यंत कसं चालणार नाही. बरोबर. आम्ही बाकीचे म्हणाले आणि किती बरी आहे रावया अंगात आणि थंय आणि खंय वचपाचें म्हणाले. रावले थंय रावले आणि सकाळी मागीर 11 पाणी सगळें गेले. मागीर आमी उठले आनी पंढरपुराक गेले. अशेंच आनी एकदां तशेंच जालें. पंढरपुरांत सकयल सुद्दां पाणी जालें. आमी ज्या वाठागेर रावताले त्या वाठागेर सुद्दां पाणी. मागीर आमी वयर एक बिराड केलें, थंय रावले. आनी त्या नंतर मागीर आमी हळू हळू आमची वास्तू तयार केली. आनी वास्तू तयार करून आतां पांडुरंगान आमकां शांत सुखान न्हिदपाक जागा दिली. म्हणजे हे हो आषाढ म्हयनो म्हणटकच प्रत्येक वर्सा ते पावसाचे हाजे ताजे आसतल्योच डिफिकल्टी. म्हणूनच म्हणलां दिसता पंढरीची वारी करी वारकरी, ऊन पावसाची चिंता कोण करी. बरोबर, हय कोण करी. तुमी वारी केल्ल्याचें समाधान कितें मेळटा हें आमच्या दर्शकांक सांगचें. वारी करप ही मना पासून जेन्ना करतात तेन्ना आतां आमी पंढरपुराक वयतात, आमकां पांडुरंगाचें दर्शन जाय म्हणून वचना, आमी कळसाचें दर्शन घेता. कित्याक आमी जर 4 लोक जर आमी सदांच पांडुरंगाच्या ध्यानात आसतात, आणखी मध्य मध्य वचून आमी पांडुरंगाचें दर्शन घेतात. इतलो लोक इतके जाणटी म्हातारी इतके त्रास काडून येतात आनी मध्यें घुसोवन तें दर्शन घेवप हें पाप अशें दिसूंक लागलें. म्हणून आमी आतां कितें करता, वयतात 2-3 वेळो पासय मारतात आनी जर खंय गावलो जागो जाल्यार आमी म्हणजे कोणी या म्हटलें तर आमी वयतात, नाल्यार वचना. म्हणजे तितक्यात एक आमकां सगळ्यांत मोठें समाधान म्हणटा तें कितें जाता, त्यो वारी जे पळय पालख्यो येता एकादशीच्यो, हे एकादशीक पांडुरंग देवळांत नासता, फक्त मुर्ती आसता. पूण पांडुरंगाची शक्ती जितली आसा तितली ते वारींत फिरता. नाजाल्यार पळया तुमी आमचे साद्यो साद्यो जत्रा आसतात, 50 पोलीस आसतात, पण आमचे जात्रेंत एकूय पोलीस दिसचे ना. आमचे जात्रेंत एकूय पोलीस दिसतना म्हणटकूच कितकें म्हत्व आसा पळय. आनी जो कोण थंयसर अहंकारान वयता ताचो अहंकारूय तो जिरयता. भांगरा बिंगरा म्हणजे प्रदर्शन. देव म्हणटा तूं प्रदर्शन करूं नाका आनी करता ते वेळी खंयी करूं नाका. आनी ज्या वेळी तूं प्रदर्शनीय देव करता त्या वेळी तुका प्रायश्चित्त देव दिता. हें 100%. मदीं म्हाका एक दर्शकांक तुमच्या तोंडांतल्यान बरो एक अभंग गावन तुमी दाखोवचो अशें हांव मागता. कृष्ण माझी माता, कृष्ण माझा पिता, कृष्ण माझी माता, कृष्ण माझी माता, कृष्ण माझा पिता, बहीण बंधू चुलता कृष्ण माझा, बहीण बंधू चुलता कृष्ण माझा, कृष्ण माझी माता, कृष्ण माझी माता, कृष्ण माझा पिता, बहीण बंधू चुलता कृष्ण माझा, कृष्ण माझे गुरु, कृष्ण माझे तरु, कृष्ण माझे गुरु, कृष्ण माझे तरु, उतरे पैल पारो,
भवनदी उत्तर पैल पारू भवनदी कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझे मन कृष्ण माझे मन कृष्ण माझे धन कृष्ण माझे मन कृष्ण माझे धन सोयराज सज्जन कृष्ण माझा सोयराज सज्जन कृष्ण माझा कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता तुका म्हणे माझा श्रीकृष्ण विसावा तुका म्हणे माझा श्रीकृष्ण विसावा वाटे न करावा परता जीवा वाटे न करावा परता जीवा कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझी माता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझा पिता कृष्ण माझा पिता. हांगा एक मंगलमय अशें वातावरण तयार जाल्लेशें दिसता म्हाका म्हणजे आषाढी एकादशीचें. हांगा बसून एक वेगळोच अनुभव घेतिल्ल्या भशेन फिलींग आयली. म्हाका एक विचारपाचें आशिल्लें की पालख्यो ह्यो खंयच्या खंयच्यान येता वारीन? पालख्यो 125 सुमार येता पालख्यो. 125 म्हणून हे एकादशीक चड महत्व आसा. त्यो पालख्यो ज्यो आसा त्यो पालख्यो शिकस्तीन म्हणजे तेंचो ठरलेलोच टायम आसा. 2 वाजता सुरवात जाता पालख्यो येवपाक. एक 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 येयत रावता. आनी त्यो कश्यो अश्यो हळू हळू चलना धांव धांवतूच धांव धांवत येता. लाखांनी लोक 3-4 लाख लोक येता. आनी त्यो पालख्यो पळोवपाक सगळे भक्तगण जे आसा ते पालख्यो पळोवपाक आसतात आनी धांवन धांवन वचून त्या पालख्यांचें दर्शन घेतात. जे थोडे शेवट ज्ञानेश्वर महाराजांची पालखी येयसर रावतात. म्हणजे अश्यो पालख्यो खूब येतात. ज्ञानेश्वराच्या निमाणी येतात. पयलीं सोपान मुक्ताबाई ही गोरा कुंभार दुसरो निला महाराज दुसरी ही आमची मुक्ताई ज्ञानेश्वर तुकाराम अश्यो पालख्यो खूब येतात. खूब म्हणजे त्यो मेजूकय गावना आनी कांय ना इतल्यो पालख्यो येतात. त्यो दोनांक ज्यो जाता सुरवात त्यो 9 वाजे पर्यंत येतात. तुम्ही खूपश्यो फॅसिलिटीज थंय आतां तयार केल्या म्हणजे तुम्ही म्हणजे तुमच्या सगळ्या समूहान अशें म्हणुया आमी. ताजे बद्दल थोडें आयकुया की हांकां वारकऱ्यांक रावपा खातीर बी. म्हणजे आमी तें ती सांगूंक गेल्यार खूब मोठी गोश्ट आसा. हय थोडक्यान सांगची. तर आमी पयलीं एका भटागेर रावताले 7 जाण. थंयच्यान 6 जाणांचे मागीर 13 जाण जाले. 13 जाण जाले तेन्ना म्हाज्या एका साथीदाराक अशें जालें की आमी महापुजा करुया. महापुजा केली. महापुजा केली आनीक तेन्ना तशें ठरयलें की आमी खंय तरी आमकां रावपाक पांडुरंगाच्या चरणा कडेन हांगासर वास्तू तयार करुया म्हणून आमी विचार केलो. आनी आमी थंय एक वास्तू करची म्हणून खूब भोंवले. पूण आमची दाडीक लागल्या सारकी एकूय वास्तू मेळना जाली. हय म्हणून करता करता 1.5 वर्स जालें. एक दीस अशें जालें की आमकां कोणी तरी आमी ज्या भटागेर रावताले त्या भटान आमकां पत्र धाडलें की एक हें जागा आसा तुमकां मान्य जाता जाल्यार पळया. गेले आमी गेले पळयली
आमकां मान्य जाली आनी आमी ती घेतली म्हणजे कितें हळू बरोबर हळू घेतली आनी अशा रितीन आमी ती वास्तू तयार करून आज 150 सुद्दां लोक गेलो जाल्यार आमी भियेना रावंक शकता. म्हणजे रावपाची सोय जाली. रावपाची सोय जाली. तेन्ना आमी त्रास काडले. पांडुरंगाक दिसलें बरोबर की हांकां त्रास आतां दिवन उपयोग ना, आतां आपूण तांकां व्हडलो करतलो म्हूण आमकां व्हडलें केलें तेणें म्हूण आमी ताका व्हडलें करपाक वयतात. इच्छा तिथे मार्ग तसो सापडलो. इच्छा आसा म्हणून तो मार्ग दिलो तेणी. आमकां जर इच्छा नासलेली तो मार्ग मेळचो नासलो. हय अशा रितीन आमची ती वास्तू तयार जाल्या. आमच्या दर्शकांक तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतात? आतां इतकेंच म्हाजें सांगपाचें की आतां फुडची ही पिढी जी आसा ही आतां पिढी ही भजनां बिजनां करतात खूब जाण, पूण स्पर्धात्मक भजनां करतात. म्हाज्या मतान अशें की देवाक स्पर्धेक व्हरूं नाकात. देवाक आनंदाक हाडा, देवाची स्तुती करा, ताका आळोवं नाका, मेळोवं नाका आनी खेळोवंक बी नाका. जेन्ना तुमी भक्तीपूर्ण आणखी आनंदान अंतकरणातून ताका उलो करता तेन्नाच तो अभंग जाता, नाजाल्यार तें फक्त गाणें जाता. खूब जाण आमचे आतां गायक करतात, हात वारें करतात, कान धांपतात. हांव म्हणटा कित्याक हात वारें करतात, कित्याक कान धांपतात? म्हणजे तुमचे स्वर तुमचे कडेन ना. जेन्ना तुमचे स्वर तुमचे कडेन आसतले तेन्ना तो देव तुमच्या फुड्यान उबो रावतलो आनी तुमचे कडल्यान तें अभंग म्हणून घेतलो. जो वेळ पर्यंत तुमी मोठेपणाक वयतात तेन्ना त्या मोठेपणाक देव केन्नाच उबो रावना. ल्हानपण देगा देवा मुंगी साखरेचा रोबा. जेन्ना तुमी ल्हानपणान देवा कडेन वयतले, मुयेच्या रुपान वयतले, तेन्ना तो तुमकां शिंवाचें रूप दितलो. म्हणून त्याच प्रमाणे अहंकारान केन्नाय देवा कडेन सेवा करची न्हू. हांव करता केन्नाच सांगू नाका. देवाचें ध्यान करा, आनंदान करा, पूण स्पर्धेक मात्र अशें हे देवाचीं ध्यानां व्हरूं नाका. कित्याक स्पर्धक जे आसतात ते आपले 4 पयशे गावतले म्हणून वयता, पूण जे पळय हे करणारे आसतात कोण, सगळे आयोजक असतात आनी स्पर्धकांक मागीर परीक्षक असतात. ते परीक्षक पळयतात की हो कोणाचो चेलो, हाका कोणी शिकयल्ले, आनी तेवटेन ती बक्षिसां दितात. आनी खरे जे पळय भजनांत तल्लीन जावन भजन करतात सूर तालांत, ते माघारी वयतात. म्हाजे अनुभव म्हाजे अनुभव. म्हणटकच तुमच्या सांगपाचो हेतू की भावार्थान सगळीं कामां जावची, दिखाव्यांनी. दिखावो नाका. स्पर्धक सुद्दां दवरले तरी अशें दवरा की एकामेकाक लागीं दवरूं नाकात. 3 स्पर्धक आसता, तिनूय 3 खुर्च्याचेर बसया. दूर परीक्षक पयस दवरपाक जाय. म्हणजे हांवें कितें मार्क दिल्या तें ताका कळूंक जायना, ताणें कितें दिल्या तें ताका कळूंक जायना. जसो पांडुरंग कितें तें आपलें दिता बक्षीस सेवेचें बक्षीस तेचे कडेन आसा. आज ना फाल्यां मेळटलें आनी मेळ्ळें साय रावना, मेळटात. कश्ट कर, शेत पिकतलें. कश्ट करिनासतना शेत पिकना. पांडुरंग बसलो म्हणून तुका कांय एक दिना. पांडुरंग म्हणटा भक्ती कर, तें शेत खणल्या नंतर तें रय आनी तेची निगा कर, फळ आपूण दितलो. बरोबर. तूं याचना करूं नाका. जेन्ना तूं याचना करिना तेन्ना तो फळ दिता. आनी आमी भक्तांनी एकूच याचना करपाची आतां की देवा तुवें सगळें म्हाका दिलें, आतां एकूच सूख दी.
की सगळ्यांनी केन्ना हो शब्द वापरचो. कळ्ळें तुमकां हेचो अर्थ ना. बरोबर. आमकां सामान्य मनशांक हो कळना. म्हणजे आतां कितें जालें खंय रे केन्ना जालें रे अशें म्हणटा. म्हणजे भक्त अशें निजून वयचें न्हू. दुसऱ्यांक त्रास दिवन भक्तांनी वयचें न्हू. अकस्मात पुंडलीक वरदा हरी विठ्ठल म्हणजे तितक्यात घरच्यांकूय आनंद, तेकाय बी स्वर्गलोक मेळ्ळो. कोणाचो वायट उतर न घेता पांडुरंगान तेका सुखाचें आसन दिवचें ही हांव सगळ्यांक विनंती करता की तुमी अशीच देवाची सेवा करा, मनांतल्यान करा. बरोबर. मनांतल्यान केली तरी तेका पावता, धनांतल्यान केली तरी पावता. पूण धनांतल्यान केल्ली सेवा विकती जाता आनी मनांतल्यान केल्ली आपली जाता. हें बी त्याच बरोबर लक्षांत घेवंक जाय. काका, तुमी सुंदर संदेश दिल्लो आसा. पूण हांव तुमच्याच उपस्थितीन देवा कडेनूय मागतां की सगळ्यांक बरी आरोग्य, सगळें सूख समाधान मेळचें म्हणून. पूण वता वता तुमी आनी एक विठ्ठलाचो अभंग आमकां म्हणून दाखोवचो. पुंडलीक वरदा हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की जय. रूप पाहता लोचने सुख झाले ओ साजणे, झाले ओ साजणे सुख झाले ओ साजणे. तो हा विठ्ठल बरवा, तो हा माधव बरवा, माधव बरवा, तो हा माधव बरवा. सर्व सुखाचे आगर बाप रखमादेवीवर, रखमादेवीवर, बाप रखमादेवी.